ह्या दिसा सवो नियाळ आमी आरंभ करचे फुडें म्हाका समर्पिया समी समी दोळे दंपया आमची काळजां मना देवा थंय उबारया आनी देवा लागीं मागया. सर्गींच्या भोवदयाळ बापा आमी तुका अर्गां दिता. ह्या सकाळींच्या वेळार ह्या देव मंदिरांत तुवें आमकां एकठांय केल्ले खातीर तुवें आमकां रचलाय, तूं आमकां पसताय आनी तूं आमकां सदांच सांबाळून व्हरताय. तूं आमचें सर्वस्व जावन आसाय, तुजे शिवाय आमचें कितेंच ना. जिणयेच्या हर एका घडये तुवें आमकां चलोवन व्हेलाय, सांबाळलाय. आमकां कश्टा दुखींतले पिडे शिडेंतले तुवें राखलाय, बरी भलायकी दिल्याय. आमकां खाण जेवण दिलाय, नेसाण दिलाय, आमचे दिसपडतो ग्रास दिवन आमकां सांबाळून व्हेलाय. सर्गींच्या बापा जेजू क्रिस्त ते आमी सर्व तुजीच जावन आसा आनी तुजे शिवाय आमकां हेर कितेंच ना. करिज्माच्या ह्या काळार ह्या दिसा हांगासर आमी जमल्लीं हरी एकलीं तुकाच आमचो बाप म्हूण वळखून घेवंक, तुंच सर्व देण्याचो दातार म्हूण वळखून घेवंक, तुंच आमच्या बोगसणाचें मूळ म्हणून आमी वळखून घेवंक, तुंच सर्व दयाळायेचें आनी काकुळतीचें मूळ म्हूण वळखून घेवंक. आमची काळजां उगड, आमची मत उगड, आमकां उक्तें कर. ह्या मुखांतर आमी तुका वळखून घेवंक तूं आमकां आदार दी. तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचेर धाड. हो थोडो वेळ हांगासर आमी नियाळान करशिता. ह्या वेळार जें कितें आमी आयकता, जें कितें आमी मनांत आटयता तें आमच्या काळजांनी रोंबो. आमच्या काळजांत रोंबुल्लें तें आमी फाटीं घरा वेताना आमच्या जिणयेंत कार्यगत करूंक आमकां तुंच बळ आनी सकत दी. मरी आमचे मोगाळी माये तुवें सगळें तुज्या काळजां मनांत दवरनो तें आटयलें, आटोव केलोय. देवाचें उतार आमच्या काळजां मनांत आटोवंक, देवाचें उतार आमच्या जिणयेंत कार्यगत करूंक तूं आमकां आदार दी. आमचो पात्रोन सांग फ्रांसीस, आमचो पात्रोन सान पाद्रे पियो आमचे खातीर विनंती करा आनी हो नियाळ असो ध्यान असो हो थोडो वेळ आमकां फळदायक जायशें आमकां कुमोग करा. देवाक आमी हरसिया, जेजूक आमी हरसिया आमच्याच काळजां मनांत आवन, आमच्याच सगळ्या अस्तित्वांत आवन, आमच्या सगळें सर्वस्व जावन आसा ताका आमी होगळसिया. होगळाप तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू. तुजो मोग करता हांव सुमया जेजू, तुजें आराधन करता हांव सुमया जेजू. तूं आमचे संगता राव सुमया जेजू, तूं आमचें सर्वस्व सुमया जेजू, तूं आमचें सर्वस्व सुमया जेजू, तूं आमचें सर्वस्व सुमया जेजू. मोगाळ भाव भयणीनो, आज येदळूस हांवें आयकल्ल्या प्रकार आमी हांगा सर्व आयिल्लीं सर्व आमच्या पिडेतावन गूण जावंक आयल्या. कालच्या दिसा कोणी हांगा आयिल्लीं जाल्यार पिडेतावन सुटका जोडूंक ती फाटीं गेल्या उपरांत तांची पिडेतावन सुटका जोडल्या गी म्हणून म्हाका कळीत ना. सुटका जोडली कोणी आसल्यार आत वयर गेलयेत भोव संतोश जाता. कोणी आसात गी कालच्या दिसा हांगा येवन पिडेंतले सुटका जोडूंक मागोवन पाटी वेतना पिडेंतले सुटका जोडली कोणी आसात गी हांगासर? आसात तरी आत वयर उखलनात. पूण आज हांवें हो नियाळ आरंभ करच्या फुडें तुमकां इतलें सांगूंक आवश्यता
आयसो दीस वो रेतिरेसो आखेर जाल्या उपरांत तुमच्या सबारांची पिडा गूण जाल्लो अनुभव तुमकां जायजे आनी हें खंडीत जावन जायजे ना तर हांगासर आमी सारसो वेळ आमकां विबाड जाता. इतली गॅरंटी आमकां आसा जे हांगासर हांव म्हजी पिडा पयस करूंक वेता आनी हांव फाटीं गेल्या उपरांत ही म्हजी पिडेतावन हांव सुटका जोडटा. ही गॅरंटी आमकां आसा जे ही पातयेणी न्ही, गॅरंटी म्हळ्यार 100% पिणा गूण जाली म्हणली गॅरंटी म्हाका आसा जे. आनी जशें आमी आज नियाळ करता त्या नियाळांत आमी सारको वांटो घेतलो तर आमच्या देवा लागीं आमी भवार्थान मागलें तर खंडीत जावन आमकां आमची सर्व पिडा आनी तांतली सुटका आमकां लाभतली. तर असलें एक टार्गेट आमी दवरया. ह्या दिसाच्या निमाणें म्हजी पिडा म्हजे तावन पयस वयतली, हांव पिडे तावन सुटका जोडटलों या जोडटली. भाव भयणीनो, आमचो संवसार आयचो विशेश तरान 21व्या शेंकड्याचो हो संवसार भोव रागिश्ट संवसार जावन आसा. भोव रागिश्ट संवसार. हांव आज सकाळीं उडपी जावन आयलो. एक तिके वेगाचें बस हांवें काण गेलें विग्गी पावपाचे वेळार म्हणून. कटपाडी हांव येवन पावतना कंडक्टर बस सारतान देवन कोणा कडेन लढाई करूंक लागलो. कित्याक म्हळ्यार आनी एक बस तें फाटल्यान हेजें आसलें तें ताणें हाडून ह्या बसाच्या मुखार रावयलें आनी ह्या निमती ताका राग आयलो आनी दोगांयनी लढाई करूंक आरंभ केलें. हांवें चिंतलें हें तिके फास्ट वेसें बस पूण हातूं येवन हांव तिके फाटींत उरलो म्हणून तांणी एक 10 मिनटां लढाई केली. मागीर कशें सारकें गेलें गोतूना मागीर बस मुखारून आयलें. भाव भयणीनो, आजकाल टीव्हीर पेपराचेर कालें पळयतात आमचो संवसार लढाई झगडें आनी झुजाच्या एका हुंबरार राखून आसा. रशिया आनी युक्रेन हांचे मदें झूज चलोवन आसा. आज 11वो दीस झुजाचो. जशें आमी नोवेनाचो 8वो दीस, नोवेनाचो 7वो दीस म्हूण लेख धरता, आतां झुजाचो 11वो दीस आज. लढाई करचो 11वो दीस आज. ह्या झुजा विशयान तुमी सबार येदोळूस आयकलां. त्या विशयान तुमकां विवर दिवचो म्हजो उद्देश या इरादो न्हय हांगासर. आमच्याच गांवांत पळोवया, आमच्याच देशांत पळोवया, आमच्याच राज्यांत पळोवया. फाटल्या थोड्या दिसांनी, थोड्या म्हयन्यांनी आमचे मदें इतली लढाई, इतले राग द्वेश सोडलो की जावं ह्या कुशीन हिजाब काणगोन, ह्या कुशीन केसरी बावटो काणगोन, ह्या कुशीन मतांतर काणगोन, ह्या कुशी इगर्जफंड घाल्ले काणगोन, हर एका कुशीन राग रागिश्ट एक मनोभाव आनी चिंताप भोंवतणी आमकां दिसून येता. हे सगळें आमच्या भोंवतणी आमी पळयल्यार आमच्याच फिरकजेक येवया, आमच्याच घरा भोंवतणी येवया. आमच्या फिरकजेन आनी आमच्या घरा भोंवतणी कांय उणें ना. ह्या घरच्यांक आनी त्या घरच्यांक लढाई कित्याक म्हळ्यार दोऱ्यांत लागीं समस्या आसा. तुजो दोरो बांदतना 1 फीट इस्ल्यान बांदले हांकां आनी तांकां मारामारी. फिरकजेंत दोगांक लढाई कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हजे विशयांत असली खबर कोणा लागीं सांगली, नाका जाल्ली खबर, आनी हाणें हाचे विशयांत कितेंय नाका जाल्लें खबर हेरां लागीं सांगलें. भाव भयणीनो, एका रिती पळोवंक गेल्यार सगळो संवसार, सगळें राष्ट्र, आमचो गांव, आमच्या भोंवतणी राग या रागिश्ट एक वातावरण आमी पळयता. हे सकट बायलो विशयी जालो. चिक्केशे आनीक लागीं येवया आमचे भितरच. आमचे भितरच हांगाच आमी बसून आसा. आमच्या तकलेंत आनी मनांत कितले सकट झगडें चलोवन आसा. चिंतनांचें झगडें, भोगणांचें झगडें, कोणा विशयांत वायट चिंताप आनी कोणा विशयांत राग
आनी कोणा विशयांत हेर चिंताप आमचे भितरच चलोन आसा. भाव भयणीनो, आमचे भितरच एक रागाचें वातावरण अस्तित्वांत आसा. हे कित्याक अस्तित्वांत आसा? हे रागाचें वातावरण आमचे भितर, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या गांवांत, आमच्या हळ्ळेंत, आमच्या देशांत आनी आमच्या संवसारांत कित्याक आसा? फकत आमी एका उतराक पाळो दिवंक ना. आमी एका उतराक, एका चिंतपाक पाळो दिवंक ना, या आमी आयकूंक ना. आमी हजारांनी हजार फावटी तें आयकल्यारी आमी ताका गुमान दिवंक ना. कालच्याच दिसा रेतिरे वेळार आमी तें आयकलें, पूण आतां कितल्या जाणांच्या आमच्या मतींत ह्या काळजांत आसा म्हाका कळीत ना. आनी ती उतरां आमच्या पवित्र पुस्तकांतली, ती लुकाच्या वांजेलांतली ती उतरां. लुकाचो वांजेल अध्याय 23 उतरां 30 आनी 4. वळ 30 आनी 4 ही भांगराळी मोतयाळी हे शब्द ह्या उतरां आमी आयकूनात, ताका गुमान दिवंक ना, ताका पाळूंक ना, जिणयेंत कार्यगत करूंक ना. हे निमती आमचो संवसार रागिश्ट संवसार जाला. कसली उतरां ती? लूक अध्याय 23 उतरां 34. आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेणांत. बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हूण ते नेणांत. ही उतरां तुमी कालच्या नियाळा वेळार आयकलीं जाल्यार आमी घरा गेल्या उपरांत ह्या उतरां विशयांत कितल्या जाणांनी नियाळ केलो. ह्या उतरांचो अर्थ, ही उतरां आमच्या जिणयेंत नातल्यार आमकां कसलें अनाहूत आमचे थंय घडटा, कसलें वायट आमचे थंय घडटा, हें कितल्या जाणांनी आमी चिंतून पळयलें. भाव भयणीनो, जेजूच्या कुर्सा वयल्या ह्या उतरांचो आमी आज गुंडायेन नियाळ करया. कित्याक ही उतरां कोणाची? कुर्सार मरण पावोंक थोड्यो घडयो आसतना सांगिल्ल्या जेजूची उतरां. ही उतरां मनीस जाल्ल्या देवाच्या पुताची उतरां. ही उतरां जिवंत जावन ह्या संवसाराची सडवण केल्ल्या आमच्या सडवणदाराची उतरां. ही उतरां आमचे मदें सदांय जियोवच्या इमॅन्युएलाची उतरां. ही उतरां आमचे संगी सदां काळ लोक वो संवसार सरा पर्यंत जियोवच्या आमच्या सडवणदाराची उतरां. भाव भयणीनो, आज ह्या उतरांचेर, ह्या उतरां वळींत आशिल्ल्या हर एका उतराचेर आमी गुंडायेन आमी चिंता पाठोवया. आनी हे जावन आसा वकात आमच्या सर्व पिडेंक. कोणाक कसली पिडा आसा? कुडीची पिडा आसा गे, ब्लड प्रेशर आसा गे, काळजाची पिडा आसा गे, डायबिटीस आसा गे, या हेर खंयच्या रितीची पिडा आसा, आर्थरायटीस आसा गे, स्पॉन्डिलायटीस आसा गे, तकली पडापड आसा गे, तकली गुवळ आसा गे, या खंयच्या विश्व्यांची खंयची पिडा आसा, एक मात्र वकात आसा. भाव भयणीनो, एक मात्र वकात आसा, बोगसाणें. वकात आसल्यार पावना. वकात फॅक्टरींत आसता, मेडिकल शॉपांत आसता, दाक्तेरा लागीं आसता. तें वकात काण घेवन हांवें घेतल्यार मात्र म्हज्या कुडीक बरें जाता. तें वकात बायबलांत जायतें आसा, जेजूच्या शिकवणेंत जायतें आसा, शिकवणदाराच्या उतरांनी जायतें आसा, रेतिरेनी जायतें आयकलां. पूण तें वकात आमी जिणये भितर आमच्या जिणयेंत घेतल्यार तें काम करूंक लागता आनी आमकां ताचो फायदो जाता. तर कोणाक दुबाव आसा? आज हांगा तावनो गेल्या उपरांत आपणाची सर्व पिडा गूण जावची गॅरंटी कोणाक ना. हर एकल्याक आसा. कंडिशन एक,
हे वोकात सारके रितीन घेवन ते सारके रितीन आमच्या कुडींत, आमच्या जिवांत, आमच्या आत्म्यांत, आमच्या मतींत ते वावर करूंक या काम करूंक एक्टिवेट जावंक आमी अवकाश दिवचो. आनी कसो अवकाश दिवचो? जेजून कसो अवकाश दिला तसो आमी अवकाश दिवचो. खंय थांबसर ह्या बोगसण्याचें कारण येता पळया, ह्या रागाचें कारण खंयसर तावन येता पळया, एका सुवयेत हांव धरन व्हडल्या ताज महाला पर्यंत हर एक कडेन रागाचें कारण येता. जशें थोडी घडीत हांवें तुमकां सांगलें येदोळूस, ल्हानांतल्या ल्हान संगतीक म्हाका राग येता. आमच्या कुटुंबांत कोणी एकलो सांदो मावें चिंचे बरी करिना, राग येता म्हाका. आमच्या घरचो एकलो भुरगो ह्या भुरगें हांवें सांगिल्ल्या वेळार उठना, म्हाका राग येता. हांवें सांगिल्लें बरी बशयेंत वाडिल्लें पुसून जेविना, सोडता, म्हाका राग येता. हांवें रांदून दिल्लें हें म्हाका नाका म्हणून दिता, पाटीं दिता, राग येता म्हाका. भाव भयणीनो, हाची मुळां खंयसर आसात पळोवया. आमच्याच कुटुंबाच्या भितर, आमच्याच घरा भितर आसात. हाचें मूळ जशें हांवें सांगलें पयलें, सर्व मूळ आसा आमच्या तकलेंत, आमच्या चिंतपांत आनी आमच्या काळजांत. आमच्या शेजारा विशयान आमकां 100 रितींनी राग आसा. जोर घालतात, जोर उलयतात, कोयर आमच्या कंपाउंडाक उडयतात आनी थंय थावन ती आमच्या विशयान नाका जाल्लें सांगतात. आमच्या घरा आयिल्ल्यांक तांच्या घरा आपोवन आमच्या विशयान नाका जाल्लें सांगतात. हेर कितल्यो संगती जाय जे आमकां शेजारा विशयांत राग येता. फिरकेचेंत विगारांत विशयांत राग येता. वो विगार ग्रेस्तां कडेन मात उलयता, हांव गेल्यार उंगो गुतोवंक येना. ह्या विगाराक म्हाका म्हजे लागीं उलोवंक वेळ ना, हेरा लागींच तो उलोवन आसता. इगर्जेंत मीस मोटवें जाता, म्हाका इल्लें लांब मीस जाय, राग येता विगाराचेर. इगर्जेंत मीस मोटवें लांब जाता, म्हाका इल्लें मोटवें मीस जाय, विगाराचेर राग येता. हर एका संगतींत आमकां राग येता. भाव भयणीनो, म्हाका आनी तुमकां राग येता. त्या देखून हें बोगसाणें म्हणलें वोकात गरज नातलो हांगासर कोणीय ना. हर एकल्याक आमकां गरज आसा, कित्याक पिडा आमच्या काळजा मनांत, आमच्या जिवांत आसा. हर एकल्याच्या कुडींत, मतींत आनी आत्म्यांत ही पिडा आसा. ही पिडा गूण जावची आमकां गरज आसा. भाव भयणीन, आमच्या देशांत आसली पिडा पळया. आज कोणी म्हजे सांगाता एग्री जायना जाल्यार म्हाका राग येता, हांव पातर मारता, हांव तांच्या विशयांत नाका जाल्लें उलयता. क्रिस्तांवान केल्लें मुस्लिमांक जायना, मुस्लिमान केल्लें हिंदुवांक जायना, हिंदुवान केल्लें आनी एकल्याक जायना. तूं कित्याक तोपी घालताय, तूं कित्याक कुरीस घालताय, तूं कित्याक शॉल घालताय, तूं कित्याक आनी कितें करताय. भाव भयणीनाची मुळां हांव तुमकां सोदून दिवंक आशेतां. हर एकल्याच्या भितर हाची मुळां, ह्या पिडेची मुळां लिपोवन आसात. ही वाडोवन वाडोवन दुस्मानकाय जाता, मोसोर जाता, राग जाता, जिद्द जाता, फारीकपण जाता. हे सकड पिडेचें एक मूळ भाव भयणीनो हाका आसा एक मात्र वखद, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेणांत. जेजून क्रुसार तावन ही उतरां सांगलीं. भाव भयणीनो, आमी एक घडी आमकांच त्या कुर्सा मुळाक व्हरया. त्या कुर्सा मुळाक आमी आमकांच व्हरया आनी थंयसर तावन आमी ह्या जेजूच्या उतरांचो अर्थ समजोवंक प्रयत्न करया. जेजूचो कुरीस आनी तो कुर्सार आसलो हांगासर आसा रुपणें आमच्या मुखार. तो कुर्सार उमखळून आसा आनी थोड्याच घडयांनी ताचो जीव वेता. ताका खंडीत कळीत आसा ताचो जीव आनी थोड्या घडयांनी वेसो आसा. आनी त्या वेळार तो म्हणटा, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात म्हणलें ते नेणांत. कोणाक बक्षुंचें?
बोगसूंचे कोणाक भाव भयणीनो कुर्सार तावन तो सकयल पळयतना ताका दिसता कितें ताचे भोंवतणी कोणाक बोगसूंचे आपणाक मरणाचें फर्माण दिल्ल्या पिलाताक बोगसूंचें आपणाक मरणाक बली केल्ल्या रोमागारांक बोगसूंचें आपणाक सूख समजणेन मरणाक लायिल्ल्या जुदेव मुखेल्यांक बोगसूंचें ताका कुर्सार मार तुका कुर्सार मार सोराक सोड म्हणून बोबाट मारिल्ल्या लोकांक बोगसूंचें या सक्तायकी कारण जाल्ल्या आमकां समेस्तांक बोगसूंचें भाव भयणीनो बोगसूंक जायतीं कारणां हांगासर आसात हाका सर्वाक मूळ खंय आसा मोगाळ भाव भयणीनो हाका सर्वाक आसा मूळ जेजूच्या पयल्या शब्दांत जेजूचो पयलो शब्द कितें तें बापा बापा म्हणलो वो शब्द इतलो आमोलीक भाव भयणीनो जेजू हेर कडेन जेत्सेमनी मळांत हो शब्द कसो उसारता आब्बा एका भुरग्यान आपल्या बापायक आपोवची रीत ही बापायक हेरा कडेन सांगतना तो डॅडी आनी बापय आनी हेर रितीन सांगोंक पुरो पूण एका बापाय लागीं भुरग्यान आपयतना ताणें म्हणचें पाप्पा या डॅडी हांगासर जेजून आपल्या सर्गींच्या बापाक उलो केलें बापा म्हणून आनी भोव मोगाच्या रितीन आब्बा बापा म्हणून ह्या आब्बा म्हणल्या शब्दाचो अर्थ कितें आब्बा म्हणल्या शब्दाचो अर्थ वो हे सर्व म्हजे थंय घडोवन आसा म्हाका बंदी केला म्हाका कैद केला म्हाका खोड्यांनी मारला म्हज्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांडसिला म्हाका कुर्सा वाटेर चलोवन हाडला म्हाका किळ्यांनी उमकाळायला तरी आब्बा तुजी खुशी जावं हे सर्व तुजे कुशे प्रमाणे जाला म्हजे कुशे प्रमाणे न्हय आब्बा म्हणल्या शब्दाचो अर्थ वो जशें एक बापूय आपल्या धाकटुल्या भुरग्याक वाऱ्यार अशें वयर उडयता आनी उडयतना तें भुरगें हांसता तें भुरगें रडना बियान किंक्राट मारिना या हेर कितें करिना बागार हांसता कित्याक सकयल येतना आपणाक धरूंक दोन बळिश्ट हात तयार आसात म्हणून त्या भुरग्याक खंडीत जावन कळीत आसा देवाचो मोग वो जेजू क्रिस्त भोव सुबीत तरान जाणा आसलो आनी ह्या खातीर ताणें देवाक उलो मारलो आब्बा बापा तांकां बक्षी आब्बा म्हणलो हो शब्द भाव भयणीनो आमकां आमच्या दिसपडत्या जिवितांत हर एका घडये हर एका मिनटान आमच्या तोंडार आमच्या जिबेर आसजे जाल्लो शब्द वो आब्बा बापा तुजी खुशी जावं म्हजी खुशी न्हय म्हाका जायतें करूंक मोहन आसा म्हाका बोगसूंच्या बदलाक फारीकपण घेवंक मोहन आसा म्हाका एका दांता बदलाक दोन दांत जडोवंक मोहन आसा म्हाका वायट केल्ल्यांक दोड्या मापान वायट करूंक मोहन आसा आब्बा बापा पण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं जेजून हें म्हळें आब्बा बापा आमचेय शब्द हे जावं दी आमचे थंय तितलो मोग बरोवन आसूं दी आमचे थंय तितले ताचे थंय मोगाचो वो संतोश आमचे थंय बरोवन आसूं दी आनी ह्या मुखांतर आमी जेजू संगी बापाक आब्बा बापा म्हणून उलो मारूंक आमकां साध्य जावं दी जेजू थंय बापा खातीर मोग बरोवन आसलो तस मोग म्हजे आनी तुमचे थंय बरोवन आसूं दी मोगाळ भाव भयणीनो तस मोग आमी आतां नियाळया आमी आतां गावया सोम्या तो मोग तुजो मटव्यान तें गीत आमी गावया समेस्त एक घडी भर उबे रावया सोम्या तो मोग तुजो आमच्यान वर्णूंक नजो
prasun sagora praskun somyato moktuzo somyato moktuzo semesta sangat agawiya आमच्यान वर्णोंक नजो सर्वता प्रासून सगोरा प्रासगुण सम्यातो मोक्तुजो संतोष पावतम्या म्हज्या चिंतून मोग सम्याचो तुज्या संतोष पावतम्या म्हज्या चिंतून मोग सम्याचो तुज्या सम्याचो मोग तो भांगरा प्रासोतो सुस्ताक बाळसोतो स्लो सम्याचो मोग तो भांगरा प्रासोतो सस्नाक बाळसोतो स्लो सम्यातो मोग तुजो आमच्यान वर्णोंक नजो सर्वता प्रासून सम्यारा प्रासगुण सम्यातो मोग तुजो सम्यातो मोग तुजो आमच्यान वर्णोंक नजो पर्वता प्रासून सागोरा प्रासगुण सम्यातो मोग तुजो होगळाप तुका सुम्या जिजू होगळाप तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जिजू वंदन तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जिजू अर्गां तुका सुम्या जेजू तुजो मोग करता हांव सुम्या जिजू तुजो मोग करता हांव सुम्या जेजू तूं आमचे संगी राव सुम्या जिजू आमचे संगी राव सोम्या जेजू तूं आमचें सर्वस्व सुम्या जिजू आमचे सर्वस्व सोम्या जेजू तूं आमचें सर्वस्व सुम्या जिजू आमचे सर्वस्व सोम्या जेजू तूं आमचें सर्वस्व सुम्या जिजू आमचे सर्वस्व सोम्या जेजू दया करून बसया बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात ते नेणांत बापा ह्या शब्दांत जिजूक बापा थंय आसलो सगळो मोग आटापून आसलो तांकां बक्षी तांकां कोणाक बक्षी जशें हांवें सांगलें आपणाक कुर्साचें फर्माण दिल्ल्या पिलाताक प्रमुख याजकांक जुदेव मुखेल्यांक लोकांक आपणाक एकसुरो सोडून धांवून गेल्ल्या आपोस्तलांक आनी आमकां समेस्तांक बक्षी भावा भयणीनो ही उतरां उलोवंक जेजूक सकत आनी बळ कैतावन आयलें जेजू मरणा हुजीर उबो आसलो जेजू मरणा आनी जिविता मदें उमकळोन आसलो ह्या वेळार असलें धैर्य ताका कैतावन आयलें असलें धैर्य ताका आयलें मोगाळ भाव भयणीनो कित्याक ताची सगळी जिवीत ताची सगळी जिणीस बोगसण्याची जावन आसली ताणें फकत उतरांनी मात्र सांगलें ना आपल्या जिणयेंत ताणें कार्यगत करून दाखयलें जेजू मरणा उजीर बक्षी म्हणून सांगोंक ताका आयलें बळ आनी सकत देवा बापा तावन ताणेंच मागण्या विशयांत शिकयतना सांगलें आसा मार्क अध्याय 11 वळ 25 ताणें भोव सोबीत उतरां सांगलें आमी मागणें कशें करीचे मागणें करूंक कंडिशन कसलें मागणें तुमचें देवा बापान आयकाचें तर कसलें कंडिशन आसा मार्क अध्याय 11 वळ 25 या शिवाय मागण्याक तुम्ही उबे रावतना कोणाचेरी तुमकां
कांय पुणी विरोध असल्यार तें बक्षिया तोवळ सर्गीचो तुमचो बापी तुमकां बक्षितलो. तुमकां तुमचे विरोध हेर कोणाकी आसा. तुमकां हेर कोणा विरोध आसा म्हणलो विशय न्ही, तो खंडीत जावन बक्षिजे. हेर कोणाकी तुमचे विरोध कितेंगी आसा. भाव भयणीनो, आमच्या दिसपडत्या जिवितांत सबार फावटी सबार शेजाऱ्यां कडेन वळखीच्यां कडेन सैऱ्यां धैऱ्यां कडेन आमी उलयना. कित्याक म्हळ्यार आमकां तांचे विरोध कांय ना, पूण तांकां आमचे विरोध कितेंगी आसा म्हणून आमच्या तकलेंत आसता. गरज आसा कितें, फकत एक पयलें मेट. कोण आमचे लागीं उलयना, कोणा लागीं आमी उलयना. कोण आमचे दुस्मानय आमकां वायट चिंतात म्हूण आमी चिंताव, तसल्या मनशां हुजीर पयलें मेट आमी काडया. त्या कुशीन थंयसर कितेंच आसना. पयलें मेट म्हळ्यार खंयच्या रितीर एक तोंडार हांसो पेल्याक पळोवन. कोण म्हाका पळोवन तोंड गुणावन वेता, कोण म्हजे लागीं उलोवंक मुखार सरना, कोणा लागीं म्हाका म्हजे लागीं दुस्मानकाय आसा, कोण म्हाका विरोध चिंता म्हणून हांव चिंतां, तसल्याक मुखार मेळटना या तसल्याच्या भोंवतणी आसतना एक हांसो दिल्यार भाव भयणीनो, कशें एक दुरी आशिल्लो जागो दुरी उडटना कशें परजळटा, सुर्याचीं किरणां पडटात, तशें बोगसाणें काम करता. एक खंडीत गडीत आमच्या मुखार आमकां खंडीत आसा. आतां सांगूंक, हेर कोणाकय म्हजेर राग आसा जाल्यार हांवें भेटोवचें बलिदान तें फळदायक जाय जाल्यार हांवें वसाचें आनी बक्षिचें. ताणें येवंक म्हणून राखून रावचें न्ही, हांवें पयलें मेट काडिचें, पयलें तोंडार हांसो हांवें हाडिचें. तेच बरें जेजू परत्यान सांगता, जें कितें आमी मागाचें, लांब लांब मागणी, या लांब लांब तेसावां वरां गटल्यान घंट्या गटल्यान बिदीच्या कोणशांनी आनीकय हात वयर करन, दिमी घालन, वमतें पडोवन आनी कितें करन मागणें करच्या जुदेवांक जेजू सांगता, मागतना अशें मागाचें आनी तांतूं हें गरजेचें जावन आसा. तुमी मागल्लें मागणें फळदायक जाय जाल्यार हें गरजेचें. मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 6 आनी वळ 12 हें स्पश्ट रितीन सांगलां. आमकां भावा भयणीनो, गूण जावचे खातीर हें कंडिशन आसा. कसलें कंडिशन? मातेव अध्याय 6 वळ 12. जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षितांव, तशें आमची पदकां बक्षी. जर तर आमचेर सुकलेल्यांक हांव मी बक्षिनाव, तर म्हजे विरोध कोण आसा ताका हांव बक्षूंक वचना. ताका एक स्मायल दिवंक, एक हांसो दिवंक, एक बरें उतार सांगूंक हांव वचना. तर म्हजें कितलेशें मागणें, कितलेश्यो रेतिऱ्यो, कितलेशीं नोवेना, कांयच फायदो ना. जेजूचें कंडिशन हें पयलें. कोणाक? तूं कोणा विरोध आसाय तांकां न्ही, कोण तुजे विरोध आसा म्हण तूं चिंताय तांकां पयलें तूं बक्षी. भाव भयणीनो, जेजूच्या जिवितांत हें आसलें, आपल्या दिसपडत्या जिवितांत हें ताणें प्रॅक्टीस केल्लें आनी त्या देखून ताका धैर्य मेळ्ळें कुर्साचेर सांगूंक, बापा तांकां बक्षी, कित्याक तें कितें करतात तें नेणांत. सांग पावलो आपल्या उतरांनी जेजूचें हें बोगसाणें भोव सोबीत तरान उतरायता. म्हणटा, जेजून कुर्सार तावन बक्षिलें आनी हें आमकां एक आदर्श, आमकां एक अनुकरण करचो विशय. कित्याक आमच्या मेस्त्रीनी हें केलां, हांवें आनी तुमी हें करीजे. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 वळ 7 आनी 8 सांग पावलो हें आमकां स्पश्ट करता. आमकां पिडेतावन गूण जायचे, राग मसोर द्वेश फारीकपण म्हणल्यार पिडेतावन गूण जायचे, आमी बक्षिजे. एफेसकारांक अध्याय 1 वळ 7 आनी 8. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पदकांचें आमकां बोगसाणें मेळ्ळां, आमच्या आनी आमकां सडवण लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर ओतल्या ती कृपा,
ती कितली म्हूण आमी हांव वर्णू सांगू. जेजू क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं ही कृपा आमकां मेळ्ळ्या. आमी सर्व पातयेतांव आमचो देव आमचे खातीर मेलो. संवसाराच्या खंयच्याय लोकांक असलो एक देव ना जो आपल्या लोकां खातीर कुर्सार मरण पावल्लो. आमचो देव कुर्सार मरण पावला आनी तो आमचो देव ताच्या मरणा वरवीं आमकां पातकांचें बोगसाणें मेळ्ळां आनी तेंच बोगसाणें आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी कार्यगत करूंक सांव पावलो आमकां उलो दिता. हें कसलें बोगसाणें? जशें जेजू क्रिस्तान सांगलें, मीत मेर नातलो मोग ताणें आमचो केलो, तेच बरी हें बोगसाणें जावन आसा. मीत मेर नातलें बोगसाणें, अनकंडिशनल फॉरगिवनेस. हाका कसलीय परी दिना, कसलीय मीत ना. इतलें समें बक्षिजे या हाच्या की चड बगसून वचो म्हणली घड ना. कित्याक जसो मोग आसा, जेजूचो मोग कसो आसलो, मीत नातलो कुर्सार मरण पावचे पर्यंत आमचें बोगसाणें हेच बरी आसचे म्हणून जेजू सांगता. भाव भयणीनो, आमी सर्व क्रिस्तांव. तुमकां एक आतां हांव सवाल करूं जाल्यार, संवसारांत इतले सर्व समर्थी आसात, इतले सर्व धर्म आसात, इतले सर्व संस्कृती आसात. संवसाराच्या खंयच्याय समर्थींत नातलो एक विशेष गूण आमच्या समर्थींत आसा तो खंयचो म्हण तुमचे लागीं विचारल्यार तुमी कितें जाप दिशात? संवसारांत खंय नातलो एक गूण खंयच्याय समर्थीन, खंयच्याय धर्म प्रसारकान, खंयच्याय भाग्यवंत मनशान सांगूंक ना. तो आमच्या समर्थींत आसा. जेजू क्रिस्तान दाखयला. कोण सांगतात? तो मोग म्हणटात. आनी कितें म्हणटात? बोगसाणें म्हणटात. आनी कितें म्हणटात? सेवा म्हणटात. आनी कितें म्हणटात? हो सगळो सारकें तुमी सांगचें, पूण जगतें सारकी जाप जें संवसारांत हेर खंयच ना. दुस्मानांचो मोग, दुस्मानांक बोगसाणें. बापा तांकां बक्षी म्हणटाना कोणाक बक्षी? आपल्या आवयक बक्षी न्ही, बापायक बक्षी न्ही, आपल्या इश्टांक बक्षी न्ही, आपल्या सांगात्यांक बक्षी न्ही, आपल्या दुस्मानांक बक्षी. हे सर्व जेजूक कुर्सार मारिल्ले ताचे दुस्मान. पिलात ताचो दुस्मान, जुदास ताचो दुस्मान, याजक ताचे दुस्मान, श्रेष्ठ याजक, लोक ताचे दुस्मान. कित्याक तांचे निमती जेजूक कुर्सार किळायले आनी ताका मरण फावो जालें. तर ताचे दुस्मान कोण? जेजूक तांचे विशयांत कितेंच वायट नातलें, पूण तांकां जेजू विशयांत आसलें जावयेत. आनी ह्या खातीर तो म्हणटा बापा तांकां बक्षी. हरये कडेन वो एक उडास आसूं दी मोगाळ भाव भयणीनो. संवसाराच्या खंयच्याय समर्थीच्या की खंयच्याय धर्मांच्या की आमची समर्थ उंचली एका विशयांत. कित्याक हे दोळ कोणेंच सांगूंक ना तुमच्या दुस्मानांक बक्षी म्हणून. आमच्या चडवणदारान आमच्या देवान सांगलां. आनी केदाळा सांगलां तें सुखा काळार न्ही, संतोशाच्या काळार न्ही, लग्ना माटवांत न्ही, संभ्रमांत न्ही, कुर्सार उमकळोन मरणाक थोड्यो घडयो बाकी आसतना ताणें सांगलें बापा तांकां बक्षी. भाव भयणीनो, हांव आनी तुमी क्रिस्ताचे पाटलावदार. सक्कडी बरें आसतना कोणायकी बक्षी म्हणोंक तितले व्हडले कश्ट जायना जावयेत, पूण त्या व्यक्ती निमती म्हजें जिवन पिड्ड्यार जालां, म्हजी जिणी विबाडल्या, म्हाका जायतो नश्ट जाला, म्हजें नांव पाड जालां. असल्या परिस्थितींत बापा तांकां बक्षी म्हणचें कितल्या कश्टांचें म्हणलें आमकां जेजूतावन समजता. तरी जशें जेजून मीत मेर नातलो मोग केलो, तशेंच मीत मेर नातलें हें बोगसाणें दिलें. जुवांव आपल्या वांजेलांत अध्यायी 13
35व्या वळींत हें सांगता मोग आनी बोगसाणें सांगाता मेळोन कशें वावर करतात. जुवांव अध्याय 13 वळ 35. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे शीस म्हणून सोमेस्तांक कळीत जातेले. मोग आनी बोगसाणें कोण मोग करिना ताका बोगसाणें दिवंक साध्य ना. तुमी एकामेकाचो मोग केल्ल्यांत तुमी एकामेकाक बोगशिल्ल्यांत तुमकां कळोन येतलें, ह्या संवसाराक कळटलें तुमी म्हजे फाटलावदार म्हणून. तर क्रिस्तांव म्हणलो बिल्लो ह्या पट्टी नांवां पट्टी आमकां आसा, पूण मीत मेर नातलें बोगसाणें, मीत मेर नातलो मोग आमचें थंय आसा गे. आमी एक घडीभर आमकांच तनकी करून पळोवया. फारीकपण घेवंक आमकां मोन येताना हर एकल्याक आमी रक्ता मासाचे आमकां फारीकपण घेवंक मोन येताना जेजूचें हें मीत मेर नातलें बोगसाणें आमच्या मतींत, आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत आमी भोगाजे. सांपावलो रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12 वळ 19 हातूंत सांगता फारीकपण घेवच्या बदलाक बोगसिया. कोणाय लागीं फारीकपण घेवंक तुमकां मोन येता जाल्यार, तुमकां राग येता जाल्यार, या तुमकां नियंत्रण करूंक तांकां ना जाल्यार त्या वेळार बोगसिया. फारीकपण घेनाका. रोमाघरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 12 वळ 19. म्हज्या मोगाच्यान तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचे न्हय. ते देवाच्या क्रोधाक सोडा. फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा. हांवूच ते पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर. फारीकपण घेवचें आमचें काम न्हय. फारीकपण घेवचें आमचें काम न्हय. पवित्र पुस्तकाचो उल्लेख घेवन सांपावल सांगता फारीकपण घेवचें तें म्हाका सोडा. तें म्हाका सोडा म्हणून देव सांगतना आमी देवा लागीं सांगचें नाका तांचेर फारीकपण खाण घे म्हणून. सबार वर्सां आदीं 50-60 वर्सां आदीं आमच्या घरांनी राती 13 वेळार मागणें एक चलतालें. एक आमचे बापा एक नामान मरी एक आनंद बापा आमकां पाड केल्ल्याचे देसवाट जावन वचो असलें मागणें आमचे मुखार चलतालें. देव आपल्या कुशे प्रमाणे, आपल्या चिंतपा प्रमाणे, आपल्या जस्टीस ह्या न्याया प्रमाणे फारीकपण घेतलो. देवाक ताचेर फारीकपण घे म्हणून सांगचें आमचें काम न्हय. कित्याक आमचें काम जें देवान आमकां दिलां मीत मेर नातलें बोगसाणें दिवंक, आनी तें सांपावलो आमकां सांगता. निमाणी उतरां जेजूच्या ह्या उतरावळींत बापा तांकां बोगशी, कित्याक ते कितें करतात ते नेणान. थंयसर आसले जेजूचे दुस्मान कितें करतात ते जाणा आसले गे. एका रितीर ते जाणा नातले, ते नेणा आसले. जेजूक कुर्सार किळावचे ते सोजेर फकत आपलें काम करताले. तांकां सांजेर तांचो सांबाळ, ह्या म्हयन्याच्या अखेरीक तांचो सांबाळ जाय आसलो. तांकां आमी जशें तुळवेंत म्हणटा पंडिबेले पाडी नुप्पू. आमकां म्हजें काम केल्यार हांवें म्हजें काम केल्यार सांजेर सांबाळ मेळटा. कोणाक कुर्सार मारता या कोणाक कितें करता तांकां पडोवन वचोंक नातलें, तांकां कळीत नातलें. लोकांक कळीत आसलें गी जे कितें करतात म्हणून. लोक कसो आसलो जेजूनच आपल्या सुवार्थेंत आमी वाचता जेजू कसो बगल्लें तें. वो लोक गवळी नातल्या बकऱ्यां बरी शिंपडन गेल्लो. त्या लोकांक कितेंच कळीत नातलें. तो लोक नेणारी आसलो. कोणाक शिक्षा दिजे या कोणाक शिक्षा दिवं नजो, कोणाक कुर्सार मारिजे या कोणाक सालवार करिजे तांकां कळीत नातलें. पूण तांकां शिकोवन दिल्लें मुखेल्यांनी. तो लोक एका रितीर निरपराधी. तांणी कितेंच केलें ना. तांणी शिकोवन दिलें आनी सांगलें ताका कुर्सार मार. तांणी शिकोवन दिलें आनी सांगलें बाराबासाक सोडू. तो लोक नेणा आसलो कितें करून आसा तें. तेच बरी जुदेव लोकांकी तांकां कळीत आसलें की कितें करताले म्हणून.
एका रितीर तांकां कांय कळीत नासलें. ते फकत सांगताले कितें, हाणें आमच्या धर्मा विरोध, आमच्या समर्थी विरोध हो उलयला. देव निंदा उलयल्या. आजकाल तुमी पळया, देव निंदा उलयल्या विशीं लोक कितें करता, ताका लगाड करता. आमीच पळोवया, एका जेजूच्या कुर्साक, या एका पिंतुराक, या आनी कित्याक इंटरनेटार आनी कितें केलें जाल्यार आमी बावटे काडून भायर सरता प्रतिभटन करूंक. तर जुदेव लोकान देव निंदा उलयिल्ल्या विशयांत जेजू कशें केल्लें तांकां एक कारण आसलें, पूण तांकां कळीत नासलें हो देवाचो पूत म्हणून. रोमागरांक कळीत आसलें गे. एका रितीर रोमागरांकय कळीत नासलें. रोमागार कितें करनासले, वो एकलो चक्रवर्तीक विरोध, वो एकलो देशद्रोही, वो सरकारा विरोध उलयता, वो तिरवो दिवच्या विरोध उलयता. त्या देखून शिक्षा लावची तांचें कर्तव्य जावन आसलें. तेय नेणा आसले हो देवाचो पूत, हो सुडवणदार म्हणून. भाव भयणीनो, एका रितीर ते कितें करतात ते नेणांत म्हणलें जेजूची उतरां सत जावन आसात, तांकां कळीत नासलें. आनी एका रितीर जेजू कुर्सार तावन सकयल पळयतना ताका कितें दिसून आयलें, ते कितें करतात ते नेणांत म्हणून कोणा विशयांत जेजून सांगलें. ह्या सगळ्या विशयांत आनी थोड्या विशयांत रोमाचे सोजेर ताच्या दगल्याक सोडची घालनासले तांकां पळोवन जेजू म्हणालो, हे कितें करून आसा ते नेणांत. जुवांच्या वांजेलांत अध्याय 19 ओळ 20 आनी 3. शिपायांनी जेजूक कुर्सार मारल्या उपरांत ताची आंग वस्त्रां काण गेली आनी तांचे 4 वांटे करून एकल्यान एक वांटो घेतलो. ताचो दगलो वयर तावन सकयल म्हणसर शिवण नासतना एक सारको विणुल्लो. हे सोजेर ताच्या दगल्याक सोडती घालताले. तांकां पळोवन जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी. बगलेन 2 जाण आसले सोर. एकलो सोर ताका पळोवन केळकुळां करतालो. त्या खातीर जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी. मातेव अध्याय 20 आनी 7 आनी ओळ 40 आनी 4. ताचे सांगता कुर्सार जोडुल्ले चोरी तेच परी ताची निंदा करताले. लोकां जमो जेजूक पळोवन निंदा करतालो. लोकां जमो तोंडाक आयिल्लें उलयतालो, कित्याक तांकां सूख शिकोवण दिल्ली. तांकां पळोवन जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी. मातेव अध्याय 20 आनी 27 आनी ओळ 30 आनी 9. तेच परी प्रधान याजक, शास्त्री आनी मालगडे ताची केळकुलां कर्न म्हणटाले. हेरांक ताणें बचाव केले, पूण आपणाकच बचाव करूंक तो सकाना. हे सर्व जालें प्रवाद्यांनी सांगून दिल्लें परी. हे आपल्या जिणयेंत जेजून कार्यगत केल्लें आनी तेच परी प्रवाद्यांची उतरां पूर्ण जायचे ह्या खातीर हे सर्व घडलें. इसाया प्रवादीचो ग्रंथ 50 आनी 3 अध्याय ओळ 12 अशें सांगलां. देखून वर्त्या मनशा मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारा मदें तो लूट वांटतलो, कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्या पासून ताणें विनंती केली. हाणें कुर्सार तावन बक्षिलें, लोकांची सर्व पदकां आपणाचेर घेतली आनी ह्या खातीर देवान ताका भोव वंस उबारलो. भाव भयणीनो, जेजून आपल्या जिणयेंत कितें केलें तेंच हें ताणें कुर्सार तावनी सांगलें, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करनासात म्हणून ते नेणांत. विशेश तरान हें ताणें सांगलें आपल्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांत. हांव कितें सांगूंक आशेता मुगाळ भाव भयणीनो, जेजूची सगळी जिणी जें कितें ताणें केलें तेंच ताणें कुर्सार तावनो ताणें देवा लागीं मागलें, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेणांत. दोंगरा वयल्या प्रसंगांत ताणें म्हणलें, अध्याय 5 ओळ
40 3 आणि 40 4. तुझ्या पेलासो मोग कर आणि तुझ्या दुस्मानाचो द्वेष कर, पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आणि तुमकां दग दितल्या पासत मागा. तुमकां दग दितल्या पासत मागा, तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा. भाऊ भयणीनो, जेजूची सगळी जिणी भोगसण्याची जावन आसली आनी ताचे श्रेश्ठ एक विशय ह्या श्रेश्ठ गणित ह्या कुर्साचेर जालें. तर पिडा आनी वकात, आमचो राग, आमचो मोसोर, आमचे जिद्द, आमचे फारीकपण, आमचे रागिश्ट जनांग आनी ताचे वकात, जेजूच्या ह्या वखदाक कांय म्हणी परिणाम आसलो गे. जेजूच्या कुर्सा वयल्या उतरां कांय म्हणी थंयसर गूण जाल्लें दिसून आयलें गे. भावा भयणीनो, तुमकां हांवें सांगलें, जरी तरी हे वकात आमी सारक्या रितीन घेवन आमच्या जिणयेंत आमी वापरता, आमकां आमच्या जिणयेंत बरेंपण जाता, पिडेंतले आमी सुटका जोडटा, कुडीच्या आनी आत्म्याच्या पिडेंतले आमी सुटकेदार जाता त्या कुर्सा मुळांत. आनी जेजूच्या त्या उतरांद्वारे गूण जाले साबार जण. तुमकां गणितां जाय गी. जेजूचें मागणें देवान आयकलें. बापा, तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेणांत पयल्लो जेजूच्या पांया मुळांत आशिल्लो रोमी शतपती म्हणालो, हो निजाकी देवाचो पूत. जेजूचो दुस्मान जावन आशिल्लो, जेजूचो विरोधी जावन आशिल्लो, जेजूक कुर्सार मारिल्ल्या पैकी तांचे पैकी एकलो रोमी शतपती जेजूची उतरां आयकून जेजू मरण पावल्या उपरांत म्हणालो, निजायकी हो देवाचो पूत. मोगाळ भाव भयणीनो, बक्षण्याचें वकात ह्या शतपतीची पिडा गूण करूंक सकल्लें. त्या कुर्सारच परत जेजूच्या दाव्याक आनी उजव्याक दोग सोर आसले. दाव्या कुशीचो सोर जेजूची केळकुळां केली, जेजूची नकलां केली, पूण उजव्या कुशीच्या सोरान सांगलें, म्हजी काकुळत कर तुज्या राजांत रिगतना. जेजूच्या बक्षणेचो एक प्रतिफळ आनी त्या वखदाचो परिणाम त्या सोरा थंय दिसून आयलो. आनी त्या सोराक जेजून म्हळें, आयच्या दिसा तूं म्हजे संगी सर्गार आसतलोय. भाव भयणीनो, सांगल्ल्या थोड्याच घडयांनी जेजूच्या उतरांच्या ह्या बक्षण्याचो प्रतिफळ कितलो आसलो पळोवया. शतपती बदल्लो, मन परिवर्तन, काळीज परिवर्तन जालें. वो उजव्या कुशीचो सोर, ताका तक्षण सर्ग मेळ्ळे, ताच्या पिडेतावन तो गूण जालो. जेजूचें मरण जावन ताची कूड सकला देंवयतना परत परिणाम जालो जेजूच्या बक्षण्याच्या त्या उतरांचो, त्या वखदाचो परिणाम जालो आनी गूण जालें. सानेद्रीन सभेचो एक सांदो, सानेद्रीन सभा जेजूच्या विरोध गुटमळ केल्ली, जेजूक मरणाचें फर्माण दिल्लें, जेजूक शिक्षा लायिल्ली. सानेद्रीन सभा जुदेवांची, तांचे मदलो एकलो निकोदेमो जेजूची उतरां आयकोन ताचें थंय बरेंपण जालें. जेजूची कूड निकेपूंक पिलाता लागीं वचून रजा घेतली, थंय तावन ताणें ती व्हरून निकेपिली. भाव भयणीनो, शतपती, उजव्या कुशीचो सोर, निकोदेमो, ते थंय तक्षण थंयसरच हें वोकात जेजूचें बक्षणाचें वोकात तांकां गूण करूंक सकलें. आनी ताचे उपरांत थोड्या दिसांनी जेजू जिवंत जाल्या उपरांत जेजूक सोडून धांवल्लो लोक आपोस्तल सांव पेद्रूच्या एका शर्मावान, एका भाशणान, एका शिकवणेन 3000 लोक जेजूचो पाटलावदार जाता. भाव भयणीनो, बक्षणे म्हणल्यार वखदाचो परिणाम कितलो तो हांगासर आमकां कळोवन येता. आमकां तो खंयसर आसा, देवाच्या उतरांत आसा, बायबलांत आसा, शिकवणेंत आसा, रितीरेंत आसा, पावना. तो आमचे भितर येजे, आमचे थंय कार्यगत जायचे, आमकां बोगसूंची ती सकत येजे. हांवें पयलें मेट काडिजे तवळ तें वोकात म्हजें थंय फळदायक जातलें.
आमची थोड्यो घडयो आमी उडासा काडया निमाणे ह्या उलोवपाच्या. आमकां कोणें सर्व दुखयलां? आमच्या कुटुंबाचे सांदे, आमचे शेजारी, हांवें वावर करच्या जाग्याचे म्हजें मन दुखयलां, म्हजें काळीज दुखयलां. कोणें म्हजें नांव पाड केलां उतरांनी, ह्या माध्यमार, ह्या वॉट्सॅपार, ह्या खबरो करन, ह्या हेरां लागीं सांगून म्हाका कितल्या जाणांनी द्वेशिलां. सोंप्या कारणा खातीर द्वेशितात. तो म्हाका पळोवंक बरो दिसना, ही म्हाका पळोवंक बरी दिसना. ताजे केस पळय, हाचे नाक पळय, ताचे दांत पळय, हाचें तोंड पळय. कितल्या जाणांक हांवें द्वेशिलां आनी म्हाका द्वेशिलां. कितल्या जाणांनी म्हाका अपायांत घालां, अवघडांत घालां. कितल्या जाणांनी म्हाका कश्टा वेळार सोडून धांवल्यात. ह्या कितल्या जाणांच्या कश्टा वेळार हांवें हात सोडला. ह्यो सर्व पिडेची सिम्टम्स मोगाळ भाव भयणीनो, पिडेची लक्षणां आमचे थंय जायते आसात. हर एकल्या थंय आसात. आमचे पैकी जो कोण आपूण आपुवंत म्हूण लेखता ताचे थंय हे चड आसात असले सिम्टम्स. आनी ताका एकच एक वखद मोगाळ भाव भयणीनो, बोगसाणें. बोगसाणें आत्म्याची मतीची पिडा मात्र न्ही, कुडीची पिडा गूण करता म्हूण दाखतेर सांगतात. आनी लगभग 55% कुडीची पिडा आमी बोगसाणें दिल्ल्यांत गूण जाता म्हूण दाखतेर सांगतात. जावं आमकां काळजागताची समस्या आसा, काळजाची पिडा आसा, जावं आमकां डायबेटीक पिडा आसा, जावं आमकां ब्लड प्रेशराची पिडा आसा, जावं कोणाक राती न्हीद येना, जावं कोणाक इन्सोम्निया आसा, जावं कोणाक वेगवेगळ्या रितीची प्राय सोडून आयिल्ले बरी पिडा सोडून आसा. भाव भयणीनो, वखद एकच, बोगसाणें. त्या बोगसाण्या सांगाता दाक्तराच्यो गुळयो बऱ्या तरान काम करतात. फकत दाक्तराच्यो गुळयो सगळी जिणी आमी घेतल्यार आमकां चड फायदो जायनातल्यो साबार घडयो आसात. आमी दाक्तराचें वखद घेवचें, आमी दाक्तरा लागीं वचाचें, मनशास्त्रज्ञ वचाचें, तांची गरज आसा. पूण पयलें वखद आमचे भितर आसा जें सुकल्ल्यांक बोगसाणचें. म्हजे भितर आसलो राग तो हांवें नपयस करचो आनी बोगसून सारकें करचो. फारीकपणाची बोगणां काण उडोवची. बापा तांकां बोगशी, कित्याक ते कितें करतात म्हणून ते नेणांत. भाव भयणीनो, ही पिडा, राग, मोसर, जिद्द, फारीकपण ल्हानांतय चिक्केशें उणें. प्राय वाडोवन आयिल्ले बरी पिडा चड जाता. जशें कुडीची पिडा ही प्राय वाडोवन आयिल्ले बरी चड जाता. ती तुमकां कळीत आसा, भुरग्यांक राग आयल्यार कोणाक एक चिमटो काडलो, एक मारलें, एक सांगलें, आखेर जालें. पूण भाव भयणीनो, व्हड जावन येताना ही राग, मोसर, जिद्द फारीकपणांत बदलता. साबार फावटी खंयच्या मागण्या जमातींत, खंयच्या रेतीरेंत हांव बोगशिता म्हळ्यार उडास आसता. केदाळा परत्यान एक अवकाश मारता, त्या दाळा हांव कोंस मारता आनी परत्यान फारीकपण घेता. आमी म्हणटा ह्या लोक पाती येता, ह्या साबार जाण पाती येतात सरपाक 12 वर्सांचे फारीकपण सेडू. कितेंय केल्यार 12 वर्सां मुखार पर्यंत राखून रावन तुका मारता. हे वैज्ञानीक विशय न्हय, पूण जाल्यार मनीस 12 वर्सांनी, मनीस 50 वर्सां जाल्यार राखून रावन मारता. जरी तरी हें बोगसाणें ना जाल्यार तरी हें बोगसाणें म्हळ्यार कितें? बोगसाणें म्हळ्यार काळजांत, मनांत, जिवितांत आसचें कोडू अनुभव काण उडोवचो. तोंडा उतरांनी सांगचें न्ही, पटलून धरचें न्ही, शेकेंड दिवचें न्ही. ते सगळ्यो भायल्यो गजाली आमच्या काळजा मनांत रोंबोवन आसा. खोडसाण, बिटरनेस, तें काडून उडयचें. आनी त्या दाळा मात्र हें बोगसाणें म्हणलें म्हजें तें काम करूंक शकता. म्हाका हें म्हजें तें आशिल्लें राग, मोसर, जिद्द, फारीकपण हें सर्व नाश जाता. तर भाव भयणीनो, जेजूच्या ह्या उतरांक आमच्या जिणये भितर आज घेवया. कोणाक आमचे पैकी कुडीची, आत्म्याची आनी मतीची पिडा गूण जावंक म्हूण आसा, आज गंभीर तरान
या पराजीत काळार जेजूचे बक्षणे म्हणलें वखद आमचे भितर घेवया आनी ह्या वखदा मुखांतर एक गॅरंटी आसा आमच्यो सगळ्यो पिडा गूण जातल्यो. तर आज फाल्यां परवां पराजीत काळ सगळें आमचें जिवीत जावं दी आमचे भितर आसली कोटसाण ती आमी नपयस करची, नास करची आनी हाका वखद आसा बक्षाणें. बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात ते नेणांत ही उतरां आमकां सर्वांक संबंदीत जावन आसात मोगाळ भाव भयणीनो. कित्याक नेणारपणान गी या जाणां आसून गी आमी जायत्यो सुखी, जायतीं पातकां, जायतें वायट करता. ह्या सर्वांचे बक्षाणें जेजून मागोवन दिलां. पूण आमच्या पेल्याक बक्षुचें तें आमच्या हातांत आसा, जें आमी करया. जरी तरी तुमी काळज जातावन तुमच्या भावाक आनी भयणीक बक्षिनात तर सर्गींचो बापय तुमकां तुमचीं पातकां बक्षूचो ना. एक कंडिशन आसा आनी हें कंडिशन आज आमी गंभीर हांवें घेवया आनी ह्या मुखांतर आमी जेजूची मोगाळ भाव भयणी जावया, देव बापाचीं भुरगीं जावया. देव बापाक आब्बा म्हणून आपोवचें ते भाग आमकां फावो जावं दी. आमच्या सर्व रागाच्या, द्वेशाच्या, मोसराच्या, फारीकपणाच्या ह्या बोगणा खातीर एक घडीभर देवा लागीं बक्षाणें मागया. आमी समेस्त उबे रावया आनी गीत गावया. जेजू सोम्या आतां पातकां रडटा. विशेश तरान रागाचे, द्वेशाचे, जिद्दाचे, फारीकपणाचे ते पाताक हांव रडटा आनी आज तें सांडूंक प्रयत्न करता. बक्षण्याचें वखद हांव घेता आनी ह्या मुखांतर म्हजी पिडा सक्कड गूण जावं दी म्हणून आमी गीत गावया. जेजू सोम्या आतां पातकां रडटा. चिणी बदलो खंडीत निश्चय करता. बोगोस म्हाका जेजू तुजी काकूट मागता. पातकां मोजी आयच्यान सांडटा. खंडीत सोडटा. बोगोस म्हाका जेजू तुजी काकूट मागता. पातकां मोजी आयच्यान सोडटा. खंडीत सोडटा. होगळाप तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सुम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सुम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. तू आमचे संगी राव सुम्या जेजू. तू आमचे संगी राव सोम्या जेजू. तू आमचे सर्वस्व सुम्या तू जेजू. आमचे सर्वस्व सोम्या जेजू. तू आमचे सर्वस्व सुम्या तू जेजू. आमचे सर्वस्व सोम्या जेजू. तू आमचे सर्वस्व सुम्या तू जेजू. आमचे सर्वस्व सोम्या जेजू.